नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. जुंता हावस सरकारी क्वॉर्टर्स तशेंच पणजेंतल्या हेर प्रकल्प इमारतींची उंचाय वाडोवपा खातीर मंत्रिमंडळान FAR वाडोवपाक मान्यताय दिल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ऑल इंडिया ऑर्गनायझेशन ऑफ केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशन आनी केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशन गोवा हांणी आयज फार्मसी संघटनेन पुकारिल्ल्या राष्ट्रव्यापी फार्मसी बंदाच्या फाटभुंयेर राज्यांतल्यो 500 फार्मसी बंद आसात. म्हायती आनी तंत्रज्ञान खात्यान फाल्यां आनी परां म्हळ्यार 21 आनी 22 मे अशे 2 दीस गोवा शॅकेथॉन सर्त आयोजीत केल्या. गोंय आदिवासी कल्याण खातें आनी उटा संघटनेच्या जोडपालवान 25 मेक प्रेरणा दिसाची कार्यावळ कुंकळ्ळी जातली अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. जुंता हावस सरकारी क्वॉर्टर्स तशेंच पणजेंतल्या हेर प्रकल्प इमारतींची उंचाय वाडोवपा खातीर मंत्रिमंडळान FAR वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ही माहिती दिली. जुंता हावस इमारत मोडून ते सुवातेर नवी इमारत बांदपाच्या कामाची निविदा जारी जाल्या. जुंता हावस इमारतींत जी कार्यालयां आसात तांचें स्थलांतरण जातलें तशेंच दुकानां आनी वेवसायीक आस्थापनाक लेगीत जागो खाली करपाक नोटीसो जारी जाल्यात. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी श्री रविशंकर हांची बंगळुरांत आयज आश्रमांत भेट घेतली. तांचें मार्गदर्शन अध्यात्म मानवी मुल्यां आनी जागतीक समरसतायेचो संदेश संवसारभर लाखांनी लोकांक प्रेरणा दिता अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान म्हळां. श्री रविशंकर हांचे प्रेरणादायक जिवीत, नदर आनी मानवतावादी वावर दाखोवपी एक बळिश्ठ लघुपट लव मूव्स द वर्ल्ड हो एक आगळो उपक्रम इंट्युशन प्रोसेसाचें उल्लेखनीय प्रदर्शन करपी एक लघुपट ह्या भेटी वेळार मुखेलमंत्र्यान पळयलो. ताणमुक्त जीण, समाजीक रुपांतर, तरणाट्या सशक्तीकरण, पर्यावरण संरक्षण आनी मानवतावादी सेवा हाचे खातीर आर्ट ऑफ लिव्हिंग फावंडेशनान राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार उपाट योगदान दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ऑल इंडिया ऑर्गनायझेशन ऑफ केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशन आनी केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशन गोवा हांणी आयज फार्मसी संघटनेन पुकारिल्ल्या राष्ट्रव्यापी फार्मसी बंदाक तेंको दिला. ह्या फाटभुंयेर आयज राज्यांतल्यो 500 मैज फार्मसी बंद आसात. मात हॉस्पिटलाच्यो फार्मसी उक्त्यो आसात. पोर्टला वरवीं वखदांचो बेकायदेशीर विक्रीचो निशेध करपा खातीर ब्रेस्तारा हो एक दिसाचो बंद करपाचो निर्णय जाल्लो. प्रिस्क्रिप्शन पडताळणी, वखदांचो ऑनलायन वेव्हार, सांखळी वेवस्थापन आनी डिजिटल वखदां प्लॅटफॉर्माचो गैरवापर केल्ल्याचो आरोप करपा विशीं संघटनेन हुस्को उक्तायला. म्हायती आनी तंत्रज्ञान खात्यान फाल्यां आनी परां म्हळ्यार 21 आनी 22 मे अशे 2 दीस गोवा शॅकेथॉन सर्त आयोजीत केल्या. नांवा प्रमाण ही कार्यावळ हॅकेथॉन आनी गोंयच्या बीच रॉक्स हांचो मेळ आसा, जंय दर्यादेगेर बसून नवे विचार आनी प्रस्नांचो जापो तयार जातल्यो. संवसारभरांतल्या खाशेल्या सुवातींनी अभिनव विचार जल्माक येतात. हे संकल्पनेचेर आदारीत हो 2 दिसांचो अणभव प्रशासकीय कामाक नवो आकार दितलो अशी माहिती आनी तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. Hackathon is a beachside work from Goa experience that will bring together startup creators, founders, students, innovators, and professionals from all across the country. Over these 2 days, participants will experience founder talk, creative sessions, AI workshops, networking, beachside co-working, live music, water sports, and sunset collaborations, all designed around the future of work. For us, this is a part of a larger vision for Goa, not just as a destination people visit, but as a destination people choose to work, build, and create from. The Goa Shackathon. राज्यांत दर वर्सा प्रमाण अंदू 31 मेच्या मध्यराती सावन नुस्तेमारी बंदी लागू जातली. जून आनी जुलय हे 2 म्हयने ही बंदी आसतली आनी नुस्तेमारी बंदीच्या कारवाये खातीर खर गस्त दवरपाची वेवस्था आसतली. तशेंच गोंय दर्या नुस्तेमारी नियमन कायदो 1980 प्रमाण ही बंदी लागू जाता. नुस्तेमारी करपी लोक चड आनी बोटी चड आशिल्ल्यान कारवाय करप कठीण आसता. तरी लेगीत नुस्तेमारी बंदीच्या कारवाये खातीर गस्त दवरपाची वेवस्था सरकारान केल्या. गोंय आदिवासी कल्याण खातें आनी उटा संघटनेचे जोडपालवान 25 मेक प्रेरणा दिसाची कार्यावळ कुंकळ्ळी जातली. अंदूचे हे प्रेरणा दिसाचें हें 15वें वर्स अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या कार्यावळी वेळार दोतोर मधू घडगेकार, कृशी तज्ञ शशिकांत गांवकार, समाज वावुरपी धाकू मडकयकार आनी रोमाल्डो गोन्साल्वीस हांकां प्रज्ञावंत पुरस्कार भेटयतले. हे शिवाय आदिवासी समाजाच्या कल्याणा खातीर 12 मुद्द्यांचेर तयार केल्लो व्हिजन डॉक्युमेंट ह्या कार्यावळी वेळार लॉन्च करतले. तशेंच आदिवासी पाककले विशीं बूक प्रदर्शीत करतले. अटल आसरा येवजणेच्या लावार्थ्यांक मंजुरी पत्रां तशेंच 35% आदिवासी लोकसंख्या आशिल्ल्या पंचायतींत सुविधा केंद्रां जंय बांदतले ताची वळेरी जाहीर करतले आनी रान हक्क कायद्या खाला सनद वांटपाची कार्यावळ जातली अशी माहिती मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. एक विजन डॉक्युमेंट आसा तो रीच कर जे फुडल्या 10 वर्सांक जे ट्रायबल कम्युनिटीचे जो रोडमॅप्स आसा तो आमी निश्चित करतले आनी सदांचे 12 पॅरामिटराचे एवढी पॉसिबल कितें करपाची ती रिव्यू केला. त्याच बरोबर म्हणजे गोंयच्या सदांचे आमी 35%
किंवा ताच्या वयर जे ज्या पंचायतीक आमचे बांदर रावता ताचो एक नियोजनबद्ध असो विकास जावचो ज्या दृश्टिकोनांतल्यान सुविधा केंद्राचे त्या दिसाचे आमी रिलीज करता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण राज्यमंत्री रामदास आठवले हांणी गोंयांतल्या दिव्यांग जनां खातीर आनी अतिरिक्त वृद्धाश्रम आनी कल्याणकारी सुविधांक आदार दिवपाक केंद्र सरकार तयार आसा अशें सांगलां. सचिवालयांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना आठवले हांणी सांगलें की गोंय सरकाराच्या आदारान एनजीओन चलयल्लीं 10 वृद्धाश्रमां बरीं चलतात. केंद्राची वृद्धाश्रम येवजण गोंयांत आनीक 2 ते 3 सुविधांक आदार दिवपाक शकता. दर एका जिल्ल्या खातीर एक सुविधा प्रस्तावीत केल्या अशें तांणी सांगलें. मंत्रिमंडळाच्या म्हणण्या प्रमाण दर एका युनिटांत 25 जाणांक रावपाक मेळटा आनी गरज पडल्यार ताचो विस्तार 50 खाटी मेरेन करूं येता. एनजीओ कडल्यान प्रस्ताव ऑनलायन सादर करूं येता आनी पात्र प्रकल्पा खातीर अनुदान दिवपाक केंद्र सरकार तयार आसा अशें तांणी सांगलें. ओल्ड एज होम है वो 10 ओल्ड एज होम यहाँ एनजीओ को राज्य सरकार ने दिए है. मैंने सुझाव दिया है कि हमारी ओल्ड एज होम की स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, वो 2-3 ओल्ड एज होम हम ले सकते हैं. 3 जिले हैं, 3 जिले के लिए एक जिले के लिए ओल्ड एज होम. 25 यूनिट का एक ओल्ड एज होम होता है. 50 का कर दे 50 का हम दे सकते हैं. गोंयांतल्या दिव्यांगजन कल्याणा संबंधीत प्रस्नाचेरूय रामदास आठवले हांणी भर दिलो. जनगणनेच्या आंकडेवारी प्रमाण गोंयांत सुमार 33,000 दिव्यांगजन आसात जाल्यार राज्यांत 11,000 वयर लावार्थ्यांक पेन्शन मेळटा अशें तांणी सांगलें. सध्या गोंयांत दिव्यांगजनां खातीर समर्पीत सरकारी शाळा ना अशें तांणी नदरेक हाडलें. अशी सुविधा स्थापन करपाक केंद्र राज्याक मदत करपाक तयार आसा अशें तांणी म्हळें. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सक्षम व्यक्तीं खातीर आदार वेवस्था घटमूट करपा खातीर गोंयचो समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांचे कडेन चर्चा सुरू आसा अशें आठवले हांणी सांगलें. मैंने भी सुझाव दिया है कि दिव्यांग जनों के लिए एक आधा गवर्नमेंट का स्कूल जो है, गवर्नमेंट का स्कूल होता है, एक भी नहीं है, उसी लिए भारत सरकार मदद कर सकती है. सभी दिव्यांग जनों के लिए एक जगह पर ट्रीटमेंट मिले, बेडिंग मिले. राज्यांतल्या केंद्रीय कल्याणकारी येवजण्या संबंधीत आंकडेवारी विशीं तांणी म्हायती दिली. मुद्रा रीण येवजणे खाला 4 लाखा परस चड लोकांक फायदो जाला आनी आयुश्यमान भारता खाला गोंयांतल्या सुमार 29,000 लावार्थ्यांक मजत मेळ्ळ्या अशें आठवले हांणी मुखार सांगलें. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणाची तांणी तोखणाय करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आवाहन केल्ल्या प्रमाण देशी पर्यटन आनी आर्थीक वचतीक आदार दिवचो असोय उलो तांणी मारलो. कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन फाल्यां 21 मेक सांजेच्या 5 वरांचेर पाटो पणजी हांगाच्या संस्कृती भवनांतल्या बहुउद्देशीय सभाघरांत संवसारीक सांस्कृतीक दीस मनयतले. कार्यक्रमांत काणकोणची गुडुल्या काणी आनी सत्तरीची डोवली मांड ह्या सारके पारंपारीक लोककला प्रकारांचें सादरीकरण जातलें. तशेंच लोकनाच घुमट वादन अशी कार्यावळ जातली. गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळान जैवविविधताय पर्यावरण आनी पर्यावरण संवर्धन मळावेल्या तोखणायेच्या वावरा खातीर 2025 वर्सा खातीर गोंय राज्य जैवविविधताय संवर्धन पुरस्कारांची घोशणा केल्या. ह्या वर्सा हे पुरस्कार 5 श्रेणींत भेटयतले. सर्वोत्तम जैवविविधताय वेवस्थापन समिती श्रेणींत पारसे पेडणे जैवविविधताय वेवस्थापन समिती आनी नावेली जैवविविधताय वेवस्थापन समितीक तर विशेष श्रेणींत वेर्णा बीएमसी, बारसे केपे बीएमसी, काणा बाणावली बीएमसी आनी शिवोली सडे बीएमसी हांकां पुरस्कार जाहीर जाल्यात. वैयक्तीक श्रेणींत डॉ बबव इंगोले, दत्ता शंभू नायक हांकां मेळ्ळ्या तर तोखणा श्रेणींत वैयक्तीक चेतन शांताराम तलवार, रोमाल्डिना फर्नांडीस, रोहिदास कुंकळकार, फ्रांसिस्का गावडे आनी पांडुरंग पाटील हांकां पुरस्कार जाहीर जाल्यात. 22 मे दिसा संवसारीक जैवविविधताय दिसा गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळान लोकभवन दोनापावला हांगा आयोजीत कार्यक्रमांत हे पुरस्कार भेटयतले. वास्को जिमखाना पंगडान 14 वर्सां सकयल्या एक्सपोजर कप क्रिकेट सर्तींत मडगांव क्रिकेट अकादमीक 10 गडे राखून हारयले. 20 ते 25 मे मजगतीं राज्यांत विजांच्या गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर मेरेन व्हांवू येता. देखून नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय. ही आसा एक कवणी. आकाशवाणी पणजी न्यूज रिडर कम ट्रान्सलेटर ह्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर अर्ज मागयता. उमेदवार पदवीधर 21 ते 50 वर्सां मजगतीं. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. तशेंच अणकार करपाचें कसब आनी कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आसपाक जाय. निमणी तारीख 1 जून.
आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. जुंता हावस सरकारी क्वॉटर्स तशेंच पणजेंतल्या हेर प्रकल्प इमारतींची उंचाय वाडोवपा खातीर मंत्रिमंडळान FAR वाडोवपाक मान्यताय दिल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. फार्मसी संघटनेन पुकारिल्ल्या राष्ट्रव्यापी फार्मसी बंदाचे फाटभुंयेर आयज राज्यांत 500 फार्मसी बंद आसात. म्हायती आनी तंत्रज्ञान खात्यान फाल्यां आनी परां अशे 2 दीस गोवा शेकथॉन सर्त आयोजीत केल्या. गोवा आदिवासी कल्याण खातें आनी उटार संघटनेच्या जोड पालवान 25वी प्रेरणा दिसाची कार्यावळ कुंकळ्ळी जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.